चे पोरबेची तयारी आमी सुरू केल्या. आयज दुसरो दीस. समाजान नवसोडणी आनी बरेपण हाडूंक आयज आमकां आमंत्रण आसा. ह्या कामान जेजूक आमचें मोदें घेवन आमी सांट मारुया. ही कल्पना मनान दवरून सगळीं उबीं रावून मिसाक सुरवात दिवंक गीत गावुया. पवित्र आमची सभा. पवित्र आमची सभा ओची देवा मोंदी देवा रोगदान केली एकूच मोगा फामील आमची मोना संतोस्ता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडां उलासतात जोय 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 सर्वेस पोरा आमची मोना संतोस्ता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडां उलासतात जोय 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 सर्वेस पोरा. आयच्या मिसाचें इतिसांव आर्गां जावन जेनिस पिंटो बागीवन जुजे वाजाक उपकार मेळ्ळा तो मागून सगळ्या भुरग्यां पासत एट ऑल लेवल स्टुडंट्स एट ऑल लेवल टू फोकस ऑन स्टडीज हें तेसांव आनी आमची खासकीच्या सामानान धरून हे भेटींत वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या येजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, देवाच्या राज्याचे वांगडी आनी देशाची नागरिकां कशीं समाजान नवसोडणी आनी बरेपण विस्तारूंक जण एकल्याचें कार्य जावन आसा. हें मनान दवरून आयज विशय विचून काडला तो समाजान नवसोडणी आनी बरेपण हाडच्या वावरान आमचेशी राव. दर एकल्यान एक मन घडून हाडून अनितीचो भ्रश्टाचाराचो आनी सगळ्या खोटेपणाचो आटो आमी मोडून उडोवंक आयचो सेवादोर आमकां आव्हान दिता. जेजू बरें करीत गेलो म्हूण आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. जेजूच्या पावलांनी चलून बागयोन जुजेवाजांत आपल्या जिवितान सदांच बरें तें विचून काडलें आनी संदी चुकयनासतना सदांच समाजाच्या बरेपणा खातीर आपलें जिवीत कोचिलें. हे ताचे देखीन सगळीं वाडोवन आमी समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक बागयोन जुजेवाजाच्या मजतीन आमकां आदार ह्या मिसान मागुया. तशेंच आयच्या नोवेना दिसा डायजच्या गोवलीक साचिवाल्या आनी दोतोनीच्या वावरा पासत आनी राया पेन्नेम आनी सांगे ह्या वाराडा पासत आमी मागुया. बाबळीनो किरीतपणी हे सगळे आमचे आवडे अंत्रेक बापाक हे मिसाचे भेटेन भेटयतना आमची काळजां मनां हे भेटवणीक तयार करुया. आमी मनीस आमी असक्त आमी चुकल्याव एकामेकाचेर आनी देवाचेर देखून बोगसुण्याच्या मनान सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्पवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून थोडा उच्चारून
वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हाका सदां सांगपार मरी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पविता देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Somia kaklutko, somia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Sobia kaklutko, Sobia kaklutko. प्रार्थुया. देवा, तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांजुजे वाजाच्या देखीन आनी मुण्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजेच्या आनीक शिमापुर्यान पळजोडायली. तुज्या चाकरांक तुज्या दैवीक उतर परगोटलें आनीक सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलें. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. ताचे मोजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शिव वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. बागिवोन जुआवाचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, कितेंय आमी देवाचे कुशी पोरमोणे ताचे लागीं मागूं तो आमकां आयकोता. ताचेर हो आमचो पूर्ण बोरवासो आसा. आनी जोर तोर सगळीं आमची मागणी तो आयकोता म्हूण आमी जाणव. जें आमी ताचे लागीं मागलां तें आमकां मेळ्ळें म्हूण हाची आमकां खात्री आसा. कोण एकलो आपलो भाव मरोन हाडिना तसलें पातक करता म्हूण पळयत जाल्यार ताचे खातीर ताणें प्रार्थना करचें आनी देव तसल्या पातक्यांक जिवीत दितलो. मरोन हाडटा तसलें पातक आसा. असलें पातक करतल्यां खातीर तुमी प्रार्थना करचें म्हूण हांव सांगिना. कशेय भाशेन वायट करप म्हणल्यार पातक, पूण मरोन हाडिना तसलें पातक आसा. जीं कोण देवाचीं भुरगीं तीं पातक करिनात, पूण देवाचो पूत तांकां बालगिता आनी नोश्त्यांक ताचे कसलीच पदवी ना. हें आमी जाणव. आमी देवाची आनी आख्खो संवसार नोश्त्याच्या ताब्यांत आसा. हेंय आमी जाणव. आनिकूय आमी जाणव, देवाचो पूत आयलो आनी खऱ्या देवाक वळखूंक ताणें आमकां गिन्यान दिलां. ह्या देवा सोवें आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता सोवें आमी आसाव. होच तो खरो देव आनी सासणीक जिवीत. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कुड्ड्यान देवाक पयस करात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सौरेस्पूर आपले पोरजेक मोग करता. म्हणुया, सौरेस्पूर आपले पोरजेचो मोग करता. सौरेस्पोराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेन गुणगुणून ताचें किर्तन करात. तो आपलो रोचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण
सियोनाच्यो पूत धुवो आनंदान उलासू. जबाब सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं. कित्याक सर्वेस्पोरान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. जबाब सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. आपणाक मेलोल्या जोयतान भोग संतोषभरीत जावं आनी कुशालकायेचे उल्हास सोडून देवा मुखार सोरपोटून ताची स्तुती करूं. हातूंत ताच्या भोगतांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. जबाब सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, sui, sui. सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, sui, sui. काळोखांत आसलोल्या लोकांत व्हड उजवाड देखलो. मोन्नाची सावली पडलोल्या गांवांत रावतल्या उजवाड उदेलो. सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, sui, sui. सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबी आसूं. जुवावा परमडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजू आनी ताचे शीस जुदेयांत गेले. थंय तो तांच्या सांगाता रावलो आनी स्नान दितालो. सालिमा लागीं आयोनांत थंय उदक चड देखून जुवांचे स्नान दितालो. लोक थंय वेतालो आनी स्नान घेतालो. जुवांक आजून बणकुळींत घालूंक नासलो. एकदां जुवांच्या कांय दिसांनी एका जुदया लागीं शुद्धी विशीं वाद विवाद सुरू केलो. आनी ते जुवांशी आयले आनी म्हणूंक लागले, गुरुजी, जॉर्दाना पलतडी जो तुज्या सांगात आसलो जाचे विशीं तुवें गोवाय दिलेली, तो पडे हांगा आपुणूय स्नान दिता आनी सगळो लोक ताजेशी वेता. जुवावान जाप दिवन म्हळें, देवान दिल्या शिवाय कोणाच्यानूच कांयच करूंक जायना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताच्या फुडें म्हाका धाडला. अशें हांवें म्हणा म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गोवाय दितात. व्हंकल म्हळ्यार न्हवऱ्याचीच. ताका लागून आसलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो ताळो आयकून व्हडे खुशालकायेन मुरगडटा. हीच म्हजी खुशालकाय. ती आतां बरोवन आयल्या. तो वाडत वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार अदीक अदीक ल्हान जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाचे न्हू, तुमी आमच्या बापूजीक सगळीं वळखतात. गांधीजी ताणें आपलो सोशल मॅनिफेस्टो बरयतना तातूंत ताणें अशें बरयलें, बी द चेंज यू वॉन्ट टू सी. म्हणजे तुज्या जिवितांत पयली बदल हाड जी तूं पळोवंक आशेताय. आमच्यान दुसरो कोत्तलो म्हूण
रावूंक गेल्यार बदल येवचे ना, समाजान नवसोडणी जावची ना, बरेपण विस्तारचें ना, घोडेक सोमी थंय आसचो ना. म्हज्या भुरगेपणार हांवें आयकलेली काणी तुमकां सांगता. ही काणी साबार शेकड्या पयली काणी. एक राजवट कसले हुंय, आनी ह्या राजवटकी तितली बरी चलो नासली हुंय. देखून त्या गांवांत रावतेल्या 3 विद्वानांनी राजाशी येवन ताका सांगलें, आमकां परवानगी दी ह्या समाजान बदल हाडूंक. राजा खुशाल जालो. ताकाय ताच्या गांवची नवसोडणी जाहल्ली, बरेपण जाहल्लें, झगडीं झुजां ताका नाका आसली. म्हणटच ह्या राजान ताका थोडे भांगराचे कुडके दिले. ताका सांगलें, वचात, तुमची येवजण म्हजी येवजण सगळें बरें जावं दी. ताका राजान 3 वर्सां दिलीं. 3 वर्सां सोंपल्या उपरांत राजान ताका आपोवंक धाडलें. बाबा, तुमच्या खूंय पावला, कितें जालां? आजून व्हडलेशें कांय दिश्टी पडना जाल्लें. 3 वर्सां बोलांतून गेलीं. तेन्ना तांणी राजाच्या पांयां पडून म्हळें, आमकां आनी एकूच वरस दी. आमी वावर जाय तो केला आनी खरेंच ते वावर कोत्ताले. राजान ताका आनी 1 वर्स दिलें. आनी वर्सां उपरांत ते परतून ताका आपोवन धाडल्या उपरांत राजान विचारलें, बाबा, तुमचें खूंय पावला? आमी कोत्ता सायबा. आनी ताका सायबान सांगलें, कितलो ते म्हूण तुमी कोत्तल्यात? ताणें राजान एक संवसाराचें मॅप हाडूंक लायलें. ताज्या फुड्यान ते पिंजलें, कुडक्यान कुडके करून दिले. आनी तांकां सांगलें, संवसार बदलूंक वयचे पयलीं, म्हजें राज सारकें करूंक वयचे पयलीं हे मॅप आसा ते जाग्यार घालात. आनी तांकां दिसलें हे सोबीक वावर म्हूण. हो वावर करूंक ते लागले. 1 वर जालें, 2 वरां जालीं, 3 वरां जालीं, सगळे कुडके ताचे बसोना जाले. त्या राजान तांकां सांगलें, मातशें रावात. ह्या मॅपा फाटल्यान एका मनशाचो रूपकार आसा, तो तुमी जाग्यार घालात. आनी ह्या वावराक लागले. आनी 5 मिनटां भितर हो ताणी वावर सोंपयलो. तेन्ना ताका राजान सांगलें, संवसार बदलतलो जाल्यार तुजे थावन सुरू जाता. संवसार बदलतलो जाल्यार म्हजे तुजे थावन सुरू जाता. सरकार बदलतलो, व्हडलीं व्हडलीं भाशणां केलीं म्हळ्यार संवसार बदलचो ना. हांवें पयलें पावल मातशी गरज आसा. आनी हें पयलें पावल मात्तो जाल्यार म्हाका उजवाड आसची गरज आसा. समाजांत जायते मनीस आसात जाणी काळजीदारपणान पावल मारलां आनी बरेपण हाडलां. न्हयच धर्मा वाटेन, समाजाचे उदरगती वाटेन पर्यंत एकल्यान आपापले वाटेन आपलो वावर केला आनी तें घडोवन हाडलां. आज आमकां दरेकल्याक उलो आमच्या जिविताचेर नदर घालून
नवसोडणी हाडूंक. समाजान नवसोडणी येतली जाल्यार बरेपण विस्तारतलें जाल्यार म्हजेर दल्लोलें आसा. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांनी हे भाशेन करचें, दुसऱ्यांनी ते भाशेन करचें म्हूण सांगता. पूण खरें म्हळ्यार बरेपण आमचे तावनूच सुरू जावंक जाय. फाग्यो झुजेची आमी परब करूंक तयारी करता. भाग्य झुजेन हांगा थंय वचून हाका नाका सांगूंक ना तुमी बरें करात. पयले सुवातेर ताणें आपल्या जिवितांत बरेपण केलें. सोमयाक आपणा सोबे रावूंक ताणें आमंत्रण केलें. देव अनुभव आमकां दर एकल्याक गरजेचो. हे उजवाडाची पावलां मारूंक सोंपी जायनात. मनीस सैमानूच आपस्वार्थी. आपस्वार्थ्यांतलो भायर सरूंक दुसऱ्या सोबे उदार जावंक देवीक जाणवाय गरजेची. देव सोपून गिरेजकाय, देव खरी खुशालकाय, देव म्हाका पोरो घालचो ना, बगर म्हाका इनाम दितलो, ह्या बरवाशान आसा तांकांच असलें बरेपण करूंक जाता. भाग्यो जुसेवाजाक आपल्या आवय बापायच्या मागण्यांतल्यान देव अनुभव मेळ्ळो. देवाक ताणें लागशिलेपणांत अनुभवलो. आपल्या आवय बापाय कडल्यान ताणें बरेपण दाखयता तें पळयलें आनी आपल्या जिवितांत तें आपणायलें. दर एकल्याक वेगवेगळे भाशेन जिविताची नवसोडणेक सोयेक मेळटा. मादर तेरेसा लॉरेटा कोवेता आसतना कालकाता पावली तेन्ना, दार्जिलिंग पावली तेन्ना परिस्थितींतल्यान पळोवन देव तिचे लागीं उलयलो. परिस्थिती तिका देवाच्या उल्याक कान दिवंक, देवाक आपणासरी राव म्हूण सांगूंक सोयीक जालो. भाग्योन आगोशिनाक ताच्या मायेच्या मागण्यांतल्यान पातकाक पाठ करून बरेपण शिपडावंक पवित्र सभेक आदाराचो जालो. भाग्योन फ्रांसीस शावेर, भाग्योन इनासाच्या उतरांतल्यान जेजूक आपणाशी रावूंक आमंत्रण करूंक पावलो. आनी संवसाराक आनी आमच्या भारताक आनी गोंयांक जेजू दिवंक आयलो. बरेपण आमी दिवंक पावता जेन्ना तोच बरो देव आमचे बरोबर जियेता. एमावसाचे वाटेर आसल्या शिसांक जेन्ना जेजू भेटलो, जेजूचो मोग तांणी चाखलो, ताची ऊब ताका मेळ्ळी आनी हे हांगाच दादोसपण आसा म्हूण ओळखून घेतलें तेन्ना ताणें ताका म्हणलें आमचे शिराव. आनी तांचे सोबे जेजू मेळ्ळो तेन्ना ते ताची भिरांत सगली पयस जावन ते बरी खबरेचे परगोटणार जावन परतून आयले. पडोन गेल्ले परतून आयले. भाव भयणानो, हो देव अनुभव आमकां गरजेचो. दुसरे वाजान तर आमच्या गोंयांत कानारांत भोव करून बेबद्यांक, जुगार खेळटल्यांक, स्लेवरीन आसलेल्यांक सुटका दिवंक तो वावुरलो जाल्यार आपलें जिवीत रिस्कार घालूंक दीस व रात पडनासतना असलें करूंक जाता जावंक देवीक ऊब आमकां गरजेची. टू मूव आउट फ्रॉम आवर कम्फर्ट झोन्स टू मेक अदर्स कम्फर्टेबल. देव आमचे सोबे आसची गरज. देव आसा ज्या जाग्यार पाथोक आमी काडून उडयता तेन्ना. देव आसा तेन्ना हाचे पयले वाचून आमकां उडास करता. कुड्या देवाक आनी कुड्ड्या देवाक पयस सायता तेन्ना कुड्डे देव म्हणटा ते आमची गिरेजकाय, आमचे पदवी असल्यांक आमी भोसता तेन्ना बरेपण शिपडावंक जावचें ना. असलें मन आमचे भितर आसा जाल्यार
आमी दुसऱ्यांक उजार कोत्तेल्या पातोक आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार देव कृपान देव आमचे सोबे रावूंक जायना. पागयो जुदेवा श्रीलंकेन वचून पिडेस्तांची सेवा केली. हे करूंक ताका देव अनुभव मेळ्ळलो. आमच्याय गोंयांत ह्या कोविडा टायमार जायत्या जाणांनी आपखोशेन सेवा दिल्या. जेजूची सेवा कोत्तेल्या भाशेन तांणी सेवा दिल्या, कित्याक तांकां देव अनुभव आसलो. समाजांत जायते जाण समाज सेवक कशे वावुरतात हांव खबर करिना. जे सेवक समाज सेवक म्हणटात इलेक्शनाक उबे रावंक तांची खबर करिना. बरेपण ओगेपणान कोत्ता, तांकां कोण इनाम दिना, पूण ओगेपणान जायतो समाजा खातीर बरो वावर कोत्तात. बाबीणानो आमकांय दर एकल्याक हो अनुभव आसा. बरें करूंक जायते फावटी आमकां दिसता, कितें बरें नवसोडलें जावं पावल मारूंक दिसता, पूण एक आमकां भिरांत येता. देव अनुभव आसा आमकां, पूण एक भिरांतीक लागून आमी पाटी उत्ता. आनी तें म्हणल्यार लोक कितें म्हणटलो. दुसऱ्या वाचाकूय असलेच प्रश्न आयले, पण पाटी सरूंक ना. देवाक अदीक मागण्यांतल्यान आदार मागलो. दुसरो आमकां आडखोड जायत. हांव एकल्यानूच केल्यार कितें जाता. धर उदकाचो थेंबो पडटा तेन्ना दर्या भरोन येता. एकेका थेंब्यान म्हणलें हांव पडचो ना जाल्यार दर्या भरचो ना. दर एका मनशान आपले वाटेन आपलो वावर केलो जाल्यार समाज नवसरून येतलो. परच्या दिसा हांवें आमच्या स्कूलच्या भुरग्यांक सांगलेलें, बाबा तुमी पेपर उडय नाकात, सगळें मेळ्ळें जाता. एकल्यान म्हाका म्हणलें, फादर हांवें तर म्हज्या हांवें डास्टबिनान गेलें तें सगळें नितळ दिसचें ना. सारकें ताचें, सगल्यांनी घालें नितळ दिसतें घालें, पूण सगल्यांक मन ना. पूण तुका आसा, तूं समजलो, तूं उडय. त्या पिवनाक सगळें सान तूं एक तरी कागदाक ताका फायदो जातलो. एक तरी ताणें उडयलें बरेंपण येतलें. म्हाका समजता तें करूंक काळजीदारपण जाय. हालींच्या दिसांनी आमी इलेक्शनाक तयार जाता आनी अशा वातावरणांत सुमान पाटी म्हाका एक पोस्ट आयलो, एक धाकटुलो विडियो आयलो. तो विडियो अशें म्हणटा सांगता, एका जाणट्या मनशाशी खंय कोण एकलो 1000चो नोट घेवन गेलो. त्या मनशान ताका सांगलें, ह्या जाणट्या मनशान खाटीर भायल्यान आसलेलो तो बाबा म्हणून लागलो, आपणाक जेवण खाण सगळें मेळटा, हाची आपणाक गरज ना, पूण तूं कडेन जाता जाल्यार म्हज्या फायद्याक एक गाडो हाडून दी. आनी हो मनीस की ताका 1000चो नोट घेवन आयिल्लो तेन्ना ताका म्हळें बरें हांव येता, गाडो घेवन येता. आनी हो गाडो हाडून खंय तो गेलो, सगल्याक सोदलो, पूण 1000 सोंकला ताका एकूय गाडो मेळ्ळें ना. जेन्ना तो मनीस परतून आयलो ताका सांगलें, पूण तूं 1000 घे, गाडो म्हाका मेळूंक ना. सगळीं गाडवां एका 1000 वयर 2000 3000 सांगतात. त्या जाणट्यान म्हणें, गाडूच तो तुका 1000 मेळूंक ना, म्हजो वालोर 1000 कोत्ता. घडयेक आमकां जायते दिसत एकाच वेळार, पूण आज आमकां विचारुया, बरेंपण करूंक हांव म्हाकाच विकून दिता. समाजांत नवसोडणी हाडूंक देवान म्हाका आपयला. आनी देवान आपयला तेन्ना हांव म्हाकाच विकून दिता. जुदेवाजांत समुदाय घडोवन गांवांत बरेंपण सांबाळलें. एकामेकाच्या आदारांतल्यान
साबार झाडांक तो पावलो गांवची नवसोडणी करूंक पावलो. आज श्रीलंकेन 7 आनी अदीक टक्के क्रिस्ती भावार्थी आसात आनी आमच्या भारतांत 2% पासून नात. आनी आज कित्याक हे फरक? कित्याक दुजेवाजांत समुदाय वरवीं बरेपण शिपडायलें. जायते फावटी आमकां समुदायान वचूंक आगोड जाता. भोव करून हो 7वो पावंडो आसा समाज न्हवसरूंक शेजार समाऱ्या मदें बरें काडूंक नितळसाण सांबाळूंक हें आमकां आगोड जाता. आज भाग्योन जुजेक मुखार घालून समाजांत न्हवसोडणी हाडूंक खासगी मळार देवन भोव घेवन काळजीदारपणान पावल मारूंक देवाचो आदार मागुया. समुदायेन एकठांय येवन देवाचो वावर बरेपण शिपडावूंक चांट मारुया आनी आमच्या बऱ्या वावराक देव इनाम दितलो ह्याची खात्री आमकां आज ह्या स्तोत्रकाराच्या तोंडांतल्यान मेळ्ळ्या. सर्वेस्पोर आपले पोरचेचो मोग कोत्ता आनी आपली ताची पोरसां आमी तेन्ना ताचे असले जिवीत जियेता तेन्ना भाग्यो तुजेचे विणवणेंत आमी सगळीं देवाची खोशी करूंक समाजांत नवसोडणी हाडूंक आमचे वरवीं बरेपण विस्तारूंक ह्या मिसाचे भेटेन देवाची कृपा मागून घेवया. उबी रावया. सर्वेस्वर आपले पोरजेचो मोग करता आनी आमी ओडकोन जाणो ह्या देवाच्या मोगान जिवंक आमची साबार गरजो मागण्यांतल्यान उबारुया. निर्मळ सात्वीक समाज निर्माण जावंक मागुया. आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांनी आपले शिकवणेन शिडकावणेन आनी देख चालीन निर्मळ आनी स्वताचो समाज बांदून हाडूंक वावरूंक आनी समाजीक मेलसाण आनी फोटिंगपणान आड सुचोवंक आपले पोरशेकूय तशीच आकारूंक आनी खेरीत भाशेन चालू आसलोले परिक्षदे वरवीं पोवीस सुबेन जायते नवेपण निर्माण जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत कर. एकवटाचो आनी भ्रश्टाचाराचो मेकळो समाज निर्माण जावंक मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी धर्मा जाती काती गरीब गिरेस्त वो पोक्षो असले वेगळोचार पाले नासतना आपणाक सेवक जावंक विचल्यात म्हूण उगडास दवरून निस्वार्थीपणान पोरशेची सेवा दिवंक आनी गोंयांत सोमचे आसा ते वेंचणुकायेंतल्यान बरो आनी नितोल सरकार आमकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत कर. कोविड-19 पिडे आनी हेर वायटा मेकळो समाज जावंक निर्माण जावंक मागुया. हे पिडेक लागून जायते दूख आमी अणभवलां आनी आजून सोशीत आसा. हे पिडेंतलीं आमकां आनी आख्या संवसाराक सोडोय म्हूण तशेंच आनीक असलीं फुडाराचीं वायट विघ्नां आमचे वेली निवार आनी पयस कोर म्हूण भागिवंत झुजी वाजाचे विणवणेन बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत कर.
नवसोन्नी आनी बरेपणाचो समाज निर्माण जावंक मागुया. आयज आमी कौलीक सचिवालया आनी दोतोनीच्या वावरा पासत तशेंच राया, पेन्नेम आनी सांगेम वारादा पासत मागता. भाग्यवान जुझेफासाची मजतीन ह्या वावरांत जबाबदारी आसलेल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर आशिर्वाद पडूंक आनी त्या वावरांत जायतो बिराड फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत कर. भोव सर्गीचे बापा, तुज्या आदाराचेर पात येवन ही मागणी आमी तुका ओबाडटा. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. उंड्या सोऱ्याच्या दाना उंड्या सोऱ्याची दाना बापाक भेटयतना आमचो समाज तातूंत घडटा. तें सगोट बरें तशें वायट आमकां आनी आमच्या सोर जिणेन ह्या दानांतल्यान बापाक भेटोवया आनी गीत गावुया निर्मल भेट उंड्या सोऱ्याची. निर्मल भेट उंड्या सोऱ्याची सोमया जेजून ती गोडली ताचे कोण आपले मास रगत ताणे पोसूक आमच्या आत्म्या एक मोठ करून जेजू बोलयेक आमच्या काळजाची भेट करता. बापा मानून घे खाणे तुझ्या मानाक समर्पिता. म्हज्या बाबडीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पविता देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाकडे मोहिमेक आमच्या नेते पवित्र सभेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, सांत जुझेफासाच्या आनी आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर कोनवाडायेन तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां स्वर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनीक हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसान दिसाचें समाजपण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनो जिवंतपणान उडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकांक मोदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवितारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुझेफास ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता.
ताच्या मागण्याच्या धोरणान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povitr, povit, povi, dolbaranza sorves fortum, sorgani soncar, volia tuja vojbovan, ut sorgi duca soi soi. Sorves pora cenavi, ietata casoi, ut sorgitu casoi soi. बापा करोस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरोन सोसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कळराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या गुडासाक करात. बावार्ताचो गोठभर गोठुया. Gesù melo, Gesù জীবন जाला, Gesù noviane tolo. Gesù melo, Gesù জীবন जाला, Gesù noviane tolo. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनो जिवपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसिस्को आमच्या बागेवन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन जुजेबाज सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा
सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. समाजान बदलो पाडपाक आमी आमचेंच पयलें जिवीत बदलूंक गरज. हो संदेश आमी प्रवचनान घेतला. हो संदेश आमच्या जिवितांत जिवंक आदार मागुया आनी जेजून शिकयल्लें मागणें सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्तीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरचो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. राजवडची पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोन बदांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. बाबळीनोय देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें उजरेचें म्हूण म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पवित्र कुमन्यांव घेवंक आमी आसा थंयच रावची. पाद्री ओ सिस्टरी कोदेलेच्या चारूय वळी आसात तांचे मदल्यान चलत दोनूय बाजूंनी पवित्र कुमन्यांव वांटूंक फुडें वेतेली. म्हणटोच हात मातसो ओदीक भायर काडचो. पवित्र कुमन्यांव फकत हातार घेवचो. दुसऱ्या धर्माची कोण भाव भयणां आसात जाल्यार पवित्र कुमन्यांव घेवचो न्हय, पूण बसूनूच रावचें म्हूण मागता. फुडारी दाखयता ती मांडावळ कुमन्यांव घेवचो म्हूण आमची विनोती आसा. खालतिकायेन आनी भोगतीन जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावया जूय प्रितीमोग वचता. कांय आमची भावां भयणां आपल्या घरा ओ दुसऱ्या जाग्यांनी रावून इमिसाची भेट आपल्या मोबायलार जावं चेर पळयतात. आमकां हें भाग मेळ्ळां जेजू खूद घेवंक, पूण ह्या भावां भयणांक हें भाग ना. पयस रावून तांच्यान करूंक जाता तें ओतमीक एकवट जेजू लागीं ओतमीक कुमन्यांवांतल्यान. देखून ही भावां भयणां आसात थंयच रावून असले काळजाचे ओतरेक जेजूक ती सांगतात. मोगाळा जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेवन आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून एके ओतुमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण जेजू हांव मागतां.
म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका कदींच दिवं नाका. आमेन. Zoi priti mogłosta, Tuj deva cirasa. Zoi priti mogłosta, Tuj deva cirasa. Jivya deva cibiran, taco mogam cakalza. Turkoria moran kurci, priti ekamekaci. Turkoria moran kurci, priti ekamekaci. Zoi priti mogłosta, Tuj deva cirasa. Zoi priti mogłosta, Tuj deva cirasa. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, सांजुजे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसाक आयच्या नोवेनाचे मीस संतोषान आमी घेतलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवं. नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शिव वर्तमान परगटूंक धीरान आमी फुडें वचों शिकोर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Bosnia. Baba Bonino, pyle suwatir, म्हज्या काळजाची कुशलकाय हांव पुरगटूंक सोदतां. 2 वरांत अंतांतली पोरजां आनी यादनीक आमचे मदें आसात म्हूण म्हाका बरें दिसता. पेरणे आनी सांगे हे दोनूय वारांत तांकां कितें भाशेन हांव दिन वासूंक सोदतां. पयले सुवातेर तांच्या आसण्या पासत आनी जी ल्हान ल्हानपणी तांणी आयज एमिसाचे बेटेक सेवा भेटयल्या ताचे पासत आमचे मदें आयिल्ल्या ह्या वरदाच्या पाद्री बाबांक हांव दिन वाचतां. मोठवाशी आयल्यात, लौकिकां तुमी आयल्यांत. हेर भाव भयणां तुमकां सगल्यांक एकान एक हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां आनी आमचें उपकारीपण आमी तुमकां सांगूंक सोदतां. ह्या दोनूय वरादाचे डीन आसात हांगा. फादर रोलन लीन फेर्नांडीस,
पेरने वरादाचो दिन तो. पाद्री विताल मिरांदा तोय आमचे मदें आसा. सांगे वरादाचो दिन. जाणी दोगांयनी भार घेतला ह्यो ल्हान ल्हान जबाबदाऱ्यो त्या फिरगोजांक दिवंक. आनी हाका लागून तुमी पळयलां कोणा वाचपाक केल्यांत, कोणें बाबार्थ्याची मागणी केल्यांत आनी हेर दुसरो फावर तांणी वांटला. कासन दोरादो हो आमचो पाद्री भाव, फादर कासन दोरादो, हे आमच्या पाद्री भावान मुखेल यादनीकपण चलयलां. मुखेल यादनीक तो वॉज द मेन सेलिब्रंट. पाद्री क्लिफर्ड कास्तेलिनो हाणें देवाचें उतर आमकां पुरगटलां. आनी भाशेन सगल्यांनी हात बोट घालून ही सांज, पवित्र सांज देवाक मानता तसली ही मिसाची भेटेन आमी देवाक ओरपिल्या. हाचे पासत बाबा म्हणिनो हांव सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां. आनी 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 ह्या मिसाचो फळ, ह्या नोवेनाचो फळ जाय तो तुमकां मेळचो आनी भोव करून तुमच्या वारादाचो जो गवळीक वावर चलता देवान ताचेर सदांच आशिर्वाद घालचो आनी बागेवन जुजेवाजाचे मोजतीन तुमचे सगल्यांचेर विचून काडलेली देवाची बेसावां पडची म्हूण आमचे आवंडे. आतां तुमचो इल्लोसो वेळ घेता आमकां थोड्योश्यो हांगा गरजेच्योच कळवण्यो करूंक. पयले सुवातेर नोवेनाच्या दिसांनी आमची मिसां हे भाशेन मांडलेली आसात. सकाळीं 6, 7:30 आनी 9:15. 9:15 हे भाशेनूच वारादाचे मीस ओ रोमारीचे मीस. सांजे 4 वाजता हेंय बी रोमारीचेंच मीस आनी मागीर निमणें मीस दिसाचे 6 वाजता तें इंग्लीश भाशेन. एकूच आयतार येता तो म्हणल्यार फाल्यां आनी तातूंत मातशे दुसरे भाशेची वेगळी मांडावळ आसा. सकाळीं मिसां 5, 6:15, 7:30 आनी 9:15 हे रोमारीचे मीस. आनी बरोच बोर हे मीस आमी जाणट्यांचे आनी पिढे वतांचे वो तांकां भेटयल्लो दीस म्हूण आमी हो सुगूर करून दवरता. म्हणटच हाची होच सोयेक घेवन हांव इल्लीशी माहिती तुमकां दिवंक सोदता आनी तुमचे उपकारी मागता. फाल्यां हे मीस बाबा बुडीनो आमच्या पिढे वतांक आनी जाणट्यांक भेटयला म्हणटच सदांचे परी तुमी तुमच्या जाणट्यांक बाबा भयणाक हांगा हाडची म्हूण आमी विनंती करता. एक दीस तो तांकां खुशाल करुया. ल्हान भाशेन आमी तांकां खुशाल करुया. जाता जाल्यार तांकां हाडून आमी बरो मनाचो पयलो जागो हांगा दिता. थोड्यांक गरज तांकां आमी पवित्र माकणी दिता, अनॉयंटींग ऑफ द सीक. आनी भाशेन तांची इल्लीशी अपुरबाय आमकां आसा म्हूण आमी दाखोवंक सोदता. देखून इल्लोसो भार घेवन तुमी जाता जाल्यार, हांव जाणा ही परिस्थिती बरी ना, जाणट्यांक पासून हांगा हाडूंक बरें न्हय, पूण तरी आसतना कोणाकूय दिसल्यार तुमी तुमच्या जाणट्यांक पिडेस्तांक बरे भाशेन हांगा हाडची कुयदादान. आनी आमचे लागीं घडटा ती सेवा आमी दिवंक सोदता. सगलो बंदोबस्त केल्लो आसा. व्हील चॅर्स आनी हें तें सगलो बंदोबस्त हो केल्लो आसा. तुमकां खोशी आसल्यार, हांव खरेंच म्हळ्यार इफ इट वॉज अदरवायज आय वूड हॅव सेड ब्रिंग. बट इन दीस केस आय कॅनॉट से, बट कोणाकूय खुशी आसल्यार तुमी हाडची म्हूण हांव मागता. दुसरी वस्त ह्या दिसाची म्हणल्यार बाबा बुडीनो, त्या दिसा आमी लोकांक पेज वांट्टा. आतां पेज हे बेश्टे आमी करून आयल्यात पूण आमी करिना, हाका वडत आसा. बाबा बुडीनो बागेवन जुजेवाज इतलो ग्रेस्तालो चलो, ताच्यान खरें म्हणल्यार भांगराचे गोटे जेवंक जाताले. तरी आसतना गोरिबाचो बेस घेवन गोरिबाचें जेवण तो चाखूंक लागलो. पेज इज सपोज टू बी गोरिबाचें जेवण. आनी हें ते आपल्या जिवितांत ताणें संवय केली, ती सोडूंक ना मरोपर्यान. आनी अशें म्हणटात ताच्या कुडान खंय दाराशी सदांच एक तांदवांचो साक आसतालो, आपल्याकूय तांतलें खावंक आनी कोणूय गरजेक सांपडलेल्यांक तातूंत ताट करून दिवंक. गरीबाचो बेस ताणें घेतलो. हो उगडास, मोर उगडास काडून बाबा बुडीनो तुमकां आमंत्रण करता. हो इल्लोसो पेजेचो गूण तुमी ह्या मनान आमचे मदें असलें वातावरण येवंक, आमी देवा पासत गरीब जावंक, आमी सादी जावंक, ताचे भाशेन ही आमची समजणी. आनी देखून हें मनान धरून हो आमी ही परंपरीक वस्त आमी सांबाळटा. हांव म्हणटालो हें आतां मीस 9:15 ते रोमारीचें, आनी मागीर सांजे नोवेनाची हेरां मिसां दुसऱ्या नोवेनाच्या दिसा परी ती जातली. आतां
दोबाजीक परबे दिसा मिसां हे भाशेन वांटलेलीं आसात. जानेराचे 16 सकाळीं 5, 6:15, 7:30, 8:30 आनी दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. सांजे 4 वाजता आनी निमणे मीस 5:30 जे इंग्लीश भाशेन जातले. सदांचे भाशेन नोवेनाच्या दिसाची तशेंच पोरबेच्या दिसाची थोडी मिसां सगळीं न्हय विचून काडिल्लीं मिसां लोकांक लागून हे परिस्थितीक लागून भोव करून लायव्ह स्ट्रीम करतात आमी. आतां पासून लायव्ह रेकॉर्डिंग जाता आनी तीच मिसां बाबा म्हणिनो मागीर आमकां त्या यूट्यूब चॅनलाचेर पळोवंक मेळटात एज रेकॉर्डेड. म्हणटच हाचो आमी भोव करून हे परिस्थितीन आनी आमचे दीस फळ्ळे कशे ते आमी नकळत म्हणटच तांकां आमी चड उपकारी असली सेवा आमकां दितात म्हूण भोव करून चलूंक भोवंक जायना. तांचे सगळें घरांतल्यान तांच्यान बरे भाशेन मात्तूय आय वुडंट से पार्टिसिपेशन एटलिस्ट टू वॉच द मास म्हणटच ह्यो सवलतीचो आमी फायदो काडचो. बागयोन जुझेबाचीचे सांतवारीचे छापलेले आमचे वर्सावळीचे कालेंदार आमच्या स्टॉलान आसात. हांव तांचो खरें म्हणल्यार एड करूंक सोदिना बाबा म्हणून पूण हांव आय वूड हॅव सजेस्टेड घेयात तुमी तो कित्याक थंय बऱ्योशो वस्तू बऱ्योशो आमच्या धर्माच्यो वस्तू थंय आमी छापून हाडटात जाता ती भाशेन आमचे लागीं ह्याय वर्सा कितें तरी आमी हाडलां आनी तुमी घेवन दुसऱ्यांकूय एक दान कशें पासून दिवंक जाता. बऱ्यो वस्तू थंय आसात देखून तुमी जाता जाल्यार घेवचें म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. नोवेनाच्या दिसा आनी त्या पोरबे दिसा पर्यान बागयोन जुझेबाची सांकवाळ उक्ती आसतली. सांताचे मुर्तीचो पयसूच रावून कुयदाद घेवन ओमो घेवंक ओम भेट दिवंक सकाळीं 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7. ह्या घराच्यो थोड्योश्यो सवलती आसात त्यो सडसडीत हांव वाचतां. कुमसार जावं कोणाक जाय जाल्यार थंय आसा. मिसां दिवंक उपकार मागणी विनंती बरोवंक सोदताय एक डोनेशन दिवंक सोदताय आमच्या स्टॉलान कितें घेवंक सोदताय बुक आमचे कॅलेंडर थंय आसात. फर्स्ट एड सेल जिवाक बरें दिसना थंय आमकां ही सवलत आसा. आमचे टॉयलेट्स आसात सगल्याक शिंपडलेले. फेरी आसा थंय फुडल्यान आनी सरभोंवती हांगा शिंपडोन पियोवपाचें उदक दवरलेलें आसा. आनी अदीक मातशें म्हत्वाचें म्हणल्यार उदकावन आमचे सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन आमी चलयता आनी आमचोच पाद्री भाव फादर फेलिक्स लोबो हें चलोवंक आमकां आदार करता. मिनिमल रेट बऱ्यो वस्तू थंय मेळटात. तुमकां गरज आसल्यार थंय वचून जाता. आतां निमणें बाबा म्हणिनो एक जी म्हाका ह्या सांकवाळच्या पादविकारान फादर कॅनिथ टेलिस हे दिसांनी तो म्हजे लागीं मागोत आसा हो अनाउन्समेंट कोर म्हणी कळोवणी कोर म्हूण तो आसा तेन्ना हांव ताकाच सांगता तो बरे भाशेन कोत्ता तें. म्हणटच जें कितें ताणें बरोवन दिलां तें हांव आतां आसा तशें वाचतां. ही खबर आमच्या ह्या जाग्याची. 2 उतरां ह्या जाग्या विशीं. तुमकां खबर आसतली हो जागो जंय बागयोन जुझेबाची नोवेना आनी फेस्त जातात तो जागो आमचे सांकवाळचे इगोर्जेचो. ह्या जाग्या सरभोंवती 7 बाटां आसात जंय थोड्यांनी तुमी तुमचें पार्किंग केल्लें आसा. ही सगळीं बाटां सांकवाळची इगोर्जेची. कांय वर्सां फाटीं कांय लोक हे सगळे जागे आपल्या ताब्यान घेवंक सोदतात आनी हाचे विरोध आमी म्हणजे सांकवाळची इग्रोज कोर्टीन झुजता. ह्या लोकांचे कोर्टीन कांयच धरना म्हणटच आतां हो लोक धर्माच्या नांवान लोकां मदें गोरचे भायर फुटी आनी झगडीं लावंक सोदतात. हाचें उदाहरण म्हणल्यार हाचो पुरावो म्हणल्यार कांय दीस फाटीं हांगा जालां. तुमी ते व्हिडियो पळयत आसतले आनी जायते तुमी पळयला. हो जावन आसा आमकां पुरावो असले मूव करूंक. तर बाबा म्हणिनो तांचे नोस्टे मांडणेक बोलना जावंक आनी सोत कितें ताची जाणविकाय घेवन आनी मागण्याच्या आदारान हो देवान आमचो तंटो पयस काडूंक आनी तो सारकोच सुटावो करूंक देवाचो आदार मागुया म्हणटा आमचो फादर कॅनेथ. देखून ह्या जाग्यार जांदेराचे 23 उपरांत नॉट जस्ट 23 पूण तेन्ना तावन फ्रॉम 23 जानेवारी ऑनवर्ड्स दर आयताराक कॅरिझमॅटीक प्रेयर सर्वीस हांगा जातलो. मागण्याची बसका जातली आनी मीस ताचे बरोबर सांजेचे 3 ते 6
हो कार्यक्रम घडून हाडला. देखून हांगाच न्हय पूण घरा रावन पासून बाबा बुडिनो ही आमची इंदेसांवां जी आमकां सोतायतात, दुखयतात, आमची शांती पिड्यार करतात, आमचे पासत मागात. भोव करून पादविकार जो हांकां सारकोच गुल जाल्लो आसा ह्या वस्तूंनी आमचे पासत मागात म्हूण हांव मागतां. आनीक सगळें बरे भशेन देवान सुरू केलां हें पासून ताणेंच तें बागेन जुजेवाजाचे मजतीन सोंपोवचें म्हूण आमी आमचे आवडे. फाल्यांच्या दिसा कोणूय मिसाची सुरवातीचीं उतरां ओ वाचपां ओ बावार्थ्याची मागणी करूंक सोदता जाल्यार आतां पासून थंय वचूंक जाता सांगिस्तीन ओ फाल्यां मिसा आदीं आमचे सिस्टरींक थंय मेळूंक जाता. देव बरें करूं. बाबा भयणीनो, दिनवासतल्या मनशाच्यान आपणाक दिनवासूंक जायना. फादर मानुएलान सगल्यांक देव बरें करूं म्हटलां. तरी आसतना सांगे पेरणे वादाराच्या पाद्री आनी तुमच्या सगळ्या बाबा भयणाच्या नांवान फादर मानुएल डायसिया हांगासर करतल्या वावरा पासत आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा. जशें ताणें आतां सांगलां कसल्यो आगोडायो परिस्थिती आमी जाणां. आनी तरी आसतना बावडेनो मोगान ओपुरबायन हो आमचो यादनीक भाव हो वावर फुडें व्हरता. म्हणटकच ह्या दिसांनी फुडल्या दिसांनी आमी मागुया आनी बागयोन जुजेवाज बागयोन जाव ते मेरेन आयज पर्यान फादर मानेला घडये तुमी CCR टीव्हीचेर पळयला आसतलो. जाय तो देवाचो वावर एके भाशेन तो परगडटा. म्हणटकच फादर मानुएल किरीतपणी तुका आमी काळजाचे खोला आयकतान तुज्या बऱ्या वावरा पासत देव बरें करूं म्हणटाना थोडो गैरसमज जाल्लो पूण ताणें तो बरे भाशेन मिटयलो आनी ताणें बरे भाशेन सांगलें हाका वांटलें ताका वांटलें पूण निमणें ताका कोयर मास्टर आनी गावपी वाजोवपी आयज जावचो पडलो. म्हणटकच फादर तुवें गैरसमज बरे भाशेन बांदून घेतलो आनी मिसाचे भेटेन बरे भाशेन वांटो घेवंक आमकांय आदार दिलो. देखून देव बरें करूं. आनी तेच जुजेवाजान जाची पावलां येसू हातीर आसलीं त्याच पावलांनी आमकां राखूं, तुकाय राखूं आनी आमची पवित्र सभा एके भाशेन सांबाळूं. आनीक एक पावट तुमकां सगल्यांक आनी फादर मानेलीक देव बरें करूं. आशीर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताय शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. नोवेनाचे मागणे. उपकार करून तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचे मोगाल बापा तुज्या पुतान आपल्या दोळालपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी भोंपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुझे सेवका बागयोन जुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या काल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोन्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलूंक बागयोनपणाचो मुकूट जोडूंक जाता दाखयले. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभा ताका सांत म्हूण मानून घेतलो. देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जाव म्हूण मागता. हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद आमी घेतला.
हे मिसाचे बेटेन आमी तातून मेवलोल्या आशिर्वादाचे गोठायेन समाजान बरेपण आनी नवसोनी हाडूंक आमी वावरुया आनी भक्ताचो आदार आलाशिरो मागून गीत गावुया जुझेवाजा आमच्या भावा. भागिवोन जाल्ल्या आमच्या बावा विनोयत्या तुझी मजत पावो साक्षी दिवंक जेजूक बावात पोचून उर्बेन बोर आमकां जागोय वाजा आमच्या बावा तुझे पासो आर्गा मोयमा बापा जेजू पवित्र आत्म्या आर्गा मोयमा सासना सासना तुझे वाजा आमच्या बावा तुझे पासो आर्गा मोयमा बापा जेजू पवित्र आत्म्या आर्गा मोयमा सासना सासना.